Question number 4A. 4A. म्हाजो क्वेश्चन ना, तुमचो. ताजे महाशय, उत्तर कंप्युटर सराचेर दिल्लें आसा. स्पीकर सर, आमची कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जी केसरवाल स्प्रींग जी आसा ती फेमस जावन आसा आनी हांगासर आमी ट्युरिजम डिपार्टमेंटांतल्यान आमी हो प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा ब्युटिफिकेशन आनी तशेंच आमचो रिजुवेनेशन ऑफ केसरवाल स्प्रींग होवूय घेतलेलो. पूण आमचे जे ट्युरिजम जी स्पेस आसा ती ब्युटिफिकेशन आमी ती स्पेस आसा तितून घेतला आनी जी डब्ल्यू दुसरो आमचो रिजुवेनेशन जे केसरवाल स्प्रींग आसा ती WRD पडटा. प्लस ताका लागून आमकां मातशें इल्लोसो प्रॉब्लम जालो आनी आमी जे जो सेकंड प्रोजेक्ट आहलो तो आमी WRD घालो आनी जेन्ना आमी WRD सराक जेन्ना हांवें एक लेटर केलें 12 September 2024. Sir म्हाका कळपाक जाय सर, प्रोसेस खंय पावला, कितें जाला तो? स्वाती महाशय, हो एक खूब म्हत्वाचो प्रस्न, कारण जसो आमचो दुधसागर आसा कुळ्यांत वयर, त्याच पद्दती आमच्या सालसेती हांगसर हो तुगेलो केसरवाल स्प्रींग जो आसा पळय न्ही, ज्या स्प्रिंगाचेर झऱ्याचेर खूब लोक येतात, वर्सभर थंय लोकांची ये जा आसता आनी म्हणून हो झरो जो आसा पळय न्ही तो डेवलप करपाक जाय, कारण there is a quite sizeable quantum water flow. सामकी बारीक उदक न्ही, बरो सादारणसो पावसांत खूब मोठ्या प्रमाणात उदक पडटा आनी म्हणून हो स्प्रींग जो आसा पळय न्ही तो सुदारणा करपा संबंदी नक्कीच आमचे ट्युरिजम डिपार्टमेंट जे आसा तांणी एक टेंडर फ्लोट केल्लें, ताजेर आन्सरी बी दिल्ली, म्हायती सगळी दिल्ली आसा. जवळ जवळ 5 कोटी आनीक 90,602 रुपया खर्च करून, पूण ह्या हातूंत भितर मेन स्ट्रीम जो आसा पळय न्ही तो डेवलप करपाचें नाशिल्लें आनी म्हणून जेन्ना तांचे कडेन म्हाका ही म्हायती मेळ्ळी की त्या टेंडरा भितर WRD sorry आमचे केसरवाल स्प्रींग आसा तो ना अशें म्हणून, तेन्ना तुवें सुचीत केलें त्या प्रमाणे, कारण सादारणशे 2 म्हयने पयलीं आमी विजीट केली थंय, तर केसरवाल स्प्रींग जो आसा पळय ते डेवलप करपा संबंदी आमी एस्टिमेट करपाक सांगिल्लें आसा. म्हजे कडेन म्हायती आसा त्या प्रमाणे जवळ जवळ 13 कोटी रुपया खर्च जाल्लो आसा, म्हणजे खर्च करपाची शक्यता आसा. अजून ताका टॅक्निकल सँक्शन, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सँक्शन मेळूं ना, पूण बरे पद्दतीन तो स्प्रींग डेवलप करचो, ताका ग्रेनायटींग वगैरे करपाक जाय आनी ग्रेनायट स्टोन्स भायल्यान सगळ्या बसोवपाक जाय. आनी दुसरी एक गजाल आसा सवन महाशय, ट्युरिजमाच्या बरोबरच म्हणजे ज्या जाग्यार लाखोंनी ट्युरिस्ट येतात थंय, हजारांनी किंवा लाखांनी म्हटल्यार जाता, त्या बरोबरच तें झऱ्याचें उदक जें आसा पळय न्ही तें सकयल शेतवडीक मेळटा. ताजे सकयल जे खुबशे शेतकारांची जमनी आसात पळय न्ही ते सगळें कसपाचें काम आसा पळय न्ही ते ह्या केसरवाल स्प्रिंगाचेर जाता आनी त्यामुळे तो उदक तो झरो सांबाळप, ताचें ब्युटिफिकेशन करप आनी उदकाची स्टोरेज जी आसा पळय न्ही जमलेल्या सकयल बंधारे घालून ते लोकांकय बी ती सुविधा दिवप आनी हे पद्दतीन काम करपाक पळयता. मुखार एक 2-3 म्हयन्या भितर पळयता हांव कशें आमचें फायनान्शियल जे सँक्शन मेळटा तें आनी त्या प्रमाणे टेंडर करता. कितले दीस लागतले सर? म्हणजे एक मुखार एक 2-3 म्हयने सर. ऑलरेडी आमी ट्युरिजमाचेर ऑलरेडी 50% आमचें जें काम जाल्लें आसा, फकत उरलां तें आमचें WRD सरान आतां एश्युरन्स दिल्लें आसा. हांव सरा लागीं मागता जातले बेगीन आमची ही फायल पुट अप करची म्हूण. Thank you sir. Shri Kabra. जे क्वेश्चन आमच्या कलिगान रेज केला, फावंडेशन स्टोन 23, हांव तेजेर ना उलयता, तेजे सकयलो बाग जो आसा, if so the steps taken by the government to rejuvenate the famous Kesarval spring जे उत्तर ऑनरेबल मिनिस्टरान दिलां. हांव इतलेंच मागता स्पीकर सर की थंय 2 आसा, एक ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो जागो जो GTC कडेन आसा आनी एक WRDच्या भितर थंय रॉ वॉटर पंपिंगाचे मातशें फुडें उदक जे पंप करून थंय 5 MLDचो पंप आसा फॉर PWD हें उदक यूज करता. म्हाका फक्त प्रश्न आसा की हो जो सगलो हितून मागला, whether honourable minister will take care, कित्याक वयर जे आसा सगळे बोरवेलां जाल्या, सो हे रिजुवेनेशन जे आतां तुमी प्रॉमीस केलां ऑनरेबल आमदाराक, तितू भितर जी बोरवेलां आनी सेप्टीक टँक उदक हे केसरवाल स्प्रिंगेक येता वो येना, कित्याक केसरवाल स्प्रींग म्हाज्या भुरगेपणान म्हाका उगडास आसा आमी वचोन थंय न्हांवताले स्पिकर सर, आतां जर ते न्हांवपाक गेले आमी खरच मारता. सो तुमी हे सगळें रिजर्वेशन करता आनी whether the quality of the water will be good हेजेर मातशें तुमी कशें इम्प्रूव करतले मातशें सांगचें स्पिकर सर, की तुमी ऑलरेडी उत्तर दिला ह्या प्रश्नाचेर. बाब आमचो काब्राल हांणी जो विशय काडला म्हत्वाचो आसा. हांव स्वता वचून ते पळोवन आयिल्लो आसा, 2दा वचून पळोवन आयिल्लो आसा थंय. आनी जे भायल्यान इंडस्ट्रियल हाजे किंवा दुसरे एखादी आस्थापनाचे वेस्ट वॉटर जे आसा पळय न्ही तें भायर लावन दिवपाक जाय. ते थंय उदक सिपेज जावपाक जायना आनी ते नदरेन त्या नदरेन डब्ल्यू आर डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही तो इस्टिमेट करता तांचे कामाक लागिल्लें आसा आनी अशें जें भायलें उदक जें आसा पळय न्ही तें भायले भायर डायरेक्ट करपाचें आनी डायवर्शन करपाचें आनी दुसरे कडेन स्टोर करून सप्लाय करपाचें. मेन जो स्ट्रीम आसा त्या स्ट्रिमा भितर कसले प्रकार सिपेज येवपाक जायना ह्या काळजी घेतली. सोर्स बंद जावपाचो. येस, ते कशें हाडायतले तुमी? सोर्स बंद जावपाचो. ग्रावंड वॉटर ना, वेस्ट वॉटर जे आहा ते ग्रावंड वॉटराच्यान पर्कोलेट जाता न्ही, ते हाडायतले कशें तुमी? ना ना, ते त्या संबंदी ताजेर उपाय पळयता कितें करपाक जाता म्हणटा तो. कारण म्हाका ते हे वेस्ट वॉटर जे आसा पळय न्ही खंयच्या आस्थापनाचें आसूं मागीर ते सिपेज जावपाक जायना. आनी इवन थंय बोरवेल आसात पळय न्ही थंयच अशें म्हणून न्ही म्हणजे बोरवेल. स्पीकर सर, बाब काब्रालान सांगला सामकें करेक्ट. बोरवेल भरमसाठ आहा आनी उदक जें केसरवाडाचें येता तातूंत आंगाक म्हळ्यार खरबता, इन्फेक्ट जाता मनीस. म्हणून तर तुमी कशें करूंक म्हणून तर ताजेर कितें उपाय करपाक जाय पळय न्ही मुखाल्ले 2-4 म्हयन्या भितर उपाय करूंक पळयता. ना, उपाय कसो? उपाय आसा ताका? पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आसा. एक मिनीट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक बी ते टेस्ट करपाक लायता उदक, ताजें एग्जामिनेशन करपाक लायता. हांव फक्त एक सजेशन जें उत्तर दिलां तितून. स्पीकर सर, थंय आयडीसीचो प्लॉट वेगळे वेगळे दिल्ले आसा. थंय बारीक जे युनीट आसा तेंकडे ईटीपी ना. आतां ते हॅजार्डस वेस्ट तो कसलो वेस्ट हांव तेजेर कांय उलयना स्पीकर सर, नाल्यार आनी खंय पावतले. पूण तितू भितर जे इवन सोकपिठाचें उदक जिरता कित्याक वयर आसल्या कारणान तें जिरून येता. सो म्हजें एक सजेशन आसा स्पीकर सर, तुका जर केसरवाल जें उदक जें पयलीं भाशेन जर बिफोर कमींग ऑफ इंडस्ट्री जर आमी यूज करपाक जाय जाल्यार थंय एसटीपी जे टॉयलेट आनी बाकीचे कनेक्ट करपाक जाय आनी ईटीपी जे बारीक वर्कशॉपां आसा कित्याक व्हडले प्लांटाक ते ईटीपी कोस्कुपान येता, बाकीचे येना स्पीकर सर. सो ह्यो डेडिकेटेड लायन तुमी घातले आनी हें करून जर फुडें वयतले जरी ते उदक ते इतले पयशे केसरवाल तुमी मोडटा पळय ते यूज जातले स्पीकर सर. नाजाल्यार फक्त केसरवाल म्हूण ना उरतलें आनी वाल वयतलो स्पीकर सर. सो हेजेर तुमी लक्ष घालचें वीथ आयडीसी. ऑनरेबल सीएमानूय तिचेर लक्ष घालचें. म्हणजे ETP honourable CM ताका लागून ऑनरेबल सीएम सगळें पळोवंक शकता, डब्ल्यूआरडी पळोवंक शकना. ऑनरेबल सीएमान सगळे मिनिस्टर येता न्ही तेजे वांगडा. सो तेजे खातीर ईटीपी एसटीपी आनी हें सगळें घालून जर तुमी हो प्रोविजन केलो आख्खे वेर्ना इंडस्ट्रियल सिटीन जाल्यार उदक हें खरंच बरें जावपाचें बंद जातलें स्पीकर सर. ठीक आहे सर, फाटल्या एक थोड्या दिसां पयलीं मिटींग घेतलेली तेन्ना आमी कंपल्सरी जेणी ईटीपी यूज करपाक जाय पळय ज्या इंडस्ट्रीन तेणी कंपल्सरी ईटीपी लावपाकूच जाय हें तांकां कंपल्सरी केलां. आनी जेणी लावना आसत ओके किंवा तेजो इवन दो आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक सांगलां की तो कंटिन्युअसली मॉनिटरूय करप, तेजो ईटीपी लायलोच म्हणून जायना, तो ईटीपी चलता काय ना हें पळोवपाक जाय. त्या खातीर अशा पद्दतीचे ग्रावंड वॉटर सिपेज पोना जावन जिरप हें बंद करपाक जाय. हें करपाचें काम हांव म्हजें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लायता आनी पुराय वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेटान जितक्यो आसा पळय न्ही ताका कंपल्सरी ईटीपी सजेस्ट केलो, तेजो ईटीपी रन जाता काय ना तो. आनी जर ल्हान इंडस्ट्रीक ईटीपी जायना न्ही कसो घालतलो? येस, नेक्स्ट आमी कॉमन ईटीपी घालपाची करूं शकता. आयडीसीच्या प्रपोजल आसा. नेक्स्ट क्वेश्चन.